सर आयज पर्वरी कॉरिडोराचेर पेटिशन आशिल्लें रिजेक्ट. परवरी फ्लायओवराचें पिटिशन आतां आयलें. एक म्हणजे पिटिशनर ग्रिवन्स केल्लो की ट्रॅफिक सायन सारकें ना, ट्रॅफिक फ्लो सारकें ना, ताका लागून एक्सिडंट जालो म्हणून अशें ताचें एक म्हणणें आशिल्लें. तर ताचेर कोर्टान ताका सांगलां की हो जो विशय आसा हाचेर ट्रॅफिक मुवमेंट जावं ट्रॅफिक जॅम जाता जावं डेंजर ट्रॅफिकाक जाता त्या बाबतींत सजेशन्स कितें आसा ती कोर्टाक दी म्हणून सांगलें आनी सरकाराकूय दी म्हणून सांगलें. आनी ताका टायम दिला ती सजेशनां दिवपाक. त्या प्रमाणे तो पिटिशनर ती सजेशनां दितलो आनी बेज्ड ऑन दॅट गव्हर्मेंटूय तातूंतल्यान पळयतलो कितें स्टेप्स घेवंक शकता आनी कोर्टाकूय सांगतलो की कितें करतले गव्हर्मेंट ह्या विशयाची कोर्टाक म्हायती दितलो. कोर्टान ताचे फुडें तें हियरींग घेवन कितें जर डायरेक्शनां दिवपाची आसा त्या संबंदी जाल्यार कोर्ट दितलो डायरेक्शन. ताचे बरोबर आनी एक गोश्ट जाल्या म्हणजे जें आतां प्री मॉन्सून प्रिपरेशन करपाक जाय ह्या कॉरिडोराचेर ह्या विशयाचेर प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर एक मिटींग घेवपाचें आसा सगळ्या पार्टींचे आनी कितें स्टेप्स घेवपाचे आसा पावसा पयलीं ज्याच्या कारणाक लागून मागीर फुडें पावसान कांय प्रॉब्लेम जावंक जायना ह्या विशयाचेर एक मिटींग जावन PWD ताचेर स्टेप्स घेतले आनी कॉन्ट्रॅक्टराकूच कितें जर काम फुडें करपाचें आसा ह्या विशीं सुद्दां फुडलीं डायरेक्शनां दिवपाचीं आसा. तुम्ही सांगलें की सद्या काम पर्वरी टू ओ कोकेरो कितें जालां. हय, पर्वरी पणजे सायडीच्यान ओ कोकेरो मेरेन खांब्याचीं कामां जीं आसा ती कंप्लीट जाल्लीं आसा. तर ती आतां ताका लागून जी खणपाची कामां सद्या कांय गरज ना म्हणून कॉन्ट्रॅक्टर जर समज जर ते रस्तो थंय सारको करूं शकता मॉन्सुना पयलीं जाल्यार त्या विशयाचेरूय कॉन्ट्रॅक्टरान विचार करपाचो असो एक विशय कोर्टा मुखार आयलो आनी कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलां आनी हांवेंय सांगलें की चीफ इंजिनियर ह्या विशयाचेर विचार करतलो, सगळ्यांची म्हणणीं आसा ते आयकून घेतलो आनी त्या विशयाची फुडली कार्यवाही आसा पळय तो डिसिजन तो घेतलो.